Welcome to the Garden of Glory. Today's Konkani Bible reading is from 2 Timothy chapter 4 verses 1 to 22. In this final chapter, Saint Paul gives his last message to Timothy to preach the word of God faithfully and to finish the race with courage and faith. भाग्यवान पावलुचे तिमोथाक दुसरें पत्र ओवेसवर 4 वळी 1 ते 22. तिमोथाक पावलुचो गंभीर हुकूम. देवा मुखार आनी जिव्या आनी मेल्ल्यांचो नितीदार जावचो आसा त्या जेजू क्रिस्ता मुखार तो दोबाज्यान येतलो आनी आपलें राज संपादनेक पावयतलो म्हूण उगडास करून हांव तुका हो हुकूम घालतां. ताचो संदेश परगोट कर. लोकांक तो मानो ओ ना मानो तो तूं तांच्या कानार घालीत राव. खोट्या शिकवणांचेर वाद करून स्वताचो उजवाड घाल. खोडी काडून दाखय. तांच्या गिन्यानांक उलो मार. पूण सगळे सोंसणीकायेन आनी शिकोवन दिवच्या मनान तशें कर. मनशां रोख बरी शिकोवन मानून घेवची नात असलो काळ येवचो आसा. तांचे कान खोरजोन नवलां आयकूंचे आशेन आपणाकूच मानतात तसले एकार एक गुरू ती विंचून काडटली. स्वताक कान भेरे करून ती गोपां तालां आयकूंक भोंवतली. पूण तूं जाल्यार जागृत राव. येतात तितलेय कोश्ट दोगद धीर घेवन सोस. शुभ वर्तमान परगटूंक भार घे. तुजे सेवेचे कायदे जतनायेन पाळ. पावलो आपल्या जिविताच्या शेवटाक पावता. म्हजे वाटेन म्हज्या जिवाचें बलिदान जावचें जालां. संवसार सोडून वेचो म्हजो वेळ पावला. शेवट पर्यंत हांव बरें झुजलां. धांवची आसली ती वाट हांवें धांवून काडल्या. भावार्थांत हांव थीर रावलां. एकूच म्हाका आतां उरलां तें म्हळ्यार देवान म्हाका दवरलेलो ताका मानवलेल्या जिविताचो जैताचो मुकुट. त्या दिसा सोमी जेजू नितीवंत मुनसिबीदार तो मुकुट म्हाका दितलो. म्हाकाच न्हय पूण ताच्या दोबाजीक येण्यांक ओत्रेकताक तितल्यांकूय. बारीक खोबरो. जाता तितले बेगीन म्हजेशी ये. कित्याक ह्या संवसाराचे आशेक लागून देमास म्हाका सोडून थेसालोनिकेक गेलो. क्रेसेन्स गालेसियेक गेला आनी तीत दाल्मासियेक. एकलोच लूक म्हजे सोशी आसा. मार्कूक तुजे बराबर घेवन ये. कित्याक तो म्हज्या वावरांत भोव आदाराचो. तिकिकुसाक हांवें एफेजाक धाडला. त्रोआसांत कार्पुसा कडेन म्हजें माथ्याचें आवरण दवरून आयलां तें येतासतना हाड. तशेंच म्हजे कवळे आनी भोव करून म्हजीं बरोवपाचीं बारीक चामाचीं पत्रां. आलेक्झांद्र कांसारान म्हाका खूब वायट केलां. ताच्या कर्तुबांक फावो ती खास सर्वेस्पोर ताका लायतलो. ताचे सोरी तुय चतूर राव. कित्याक आमच्या संदेशाचेर तो सामको विरुद्ध जाला. पयले पावटी मुनसिबीदारा मुखार म्हाका उबो केलो तेन्ना म्हजे वाटेन कोणूच उलोवंक ना. सगळ्यांनी म्हाका सांडलो. देव तांकां हाची खास्त लायना जावं. पूण सोमी म्हजे वाटेन उबो रावलो आनी ताणें म्हाका बळ दिलें. अशें म्हजे उदेशी
शुभ वर्तमानाची पूर्ण पोरगोटणी जाली आणि सगळ्या विदेशांनी ती आयकवली. म्हणटोच सोमयान म्हाका शिवाच्या तोंडांतलो निवारलो. सगळ्या नोश्टांतलोय तो म्हाका वाटायतलो आनी आपल्या सोर्गींच्या राज्यांत सोलामती पावोवन म्हाका तारोण दितलो. ताका मोहिमा सासणाच्या सासणांक. आमेन. निमाणे नोमान. प्रिस्केक, आक्विलाक आनी ओनेसिफोराच्या घोरच्यांक हांवें विचारलां म्हूण सांग. इरास्त कोरिंताक रावला. त्रोफिम बरो ना जालो आनी मेलेतांत ताका पाटीन दवरून हांव आयलो. हिवाळ्या आदीं ताकतीन हांगा येवंक प्रयत्न कर. युबुल, पुदेन्स, लीन आनी क्लाउदिया हांचो आनी सगळ्या भावां भयणींचो तुमकां नमस्कार. सोमी जेजू क्रिस्त तुजे सोवे आसूं. ताची दोयाळाय तुमी सदां भोगूं. Reflection. Paul urges Timothy to proclaim the word, be ready in season and out of season. He warns that a time will come when people will not listen to sound teaching but will follow their own desire. Still, Timothy is called to stay strong, endure suffering, and fulfill his ministry with faith. Paul looks back at his life and says, I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. This words reminds us that our faith journey is not always easy, but when we live for Christ, a crown of righteousness awaits us. Even when Paul was alone, the Lord stood by him and gave him strength. Likewise, God will never leave us. His presence will carry us through every trial. Let us, like Paul, remain faithful until the end, serving the Lord with hope and joy. Let us pray. Heavenly Father, thank you for the faith and courage of Saint Paul. Help us to live faithfully, to share your word with love, and to finish our race with perseverance. Be with us always, Lord, and fill our hearts with your strength and peace. Amen. This was 2 Timothy chapter 4 verses 1 to 22. Konkani Bible reading. Please like, share and subscribe to Garden of Glory channel to spread God's word and inspire others in faith.